नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. टीसीपी कायद्याचो कलम 39A स्थगीत करपाक सरकार तयार आसा अशें स्पश्ट केलें आनी ताणें आपलो चालू उपास फाटीं घेतलो जाल्यार ताका अधिकृत पत्र जारी करपाचें आश्वासन सरकारान दिलां. नार्वेत चालू आशिल्लो गंगा सरिता घाट प्रकल्प बेगीन रद्द जातलो अशें मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां म्हणून कुमारजुंवेचो आमदार राजेश फळदेसायान केल्ल्या टिप्पणेचेर नार्वेच्या गांवकारांनी घेतल्या हरकत. सभापतीक मेळोन चालू आशिल्ल्या प्रश्नाचेर चर्चा केल्या उपरांत बसकेंत बोरकारान आपल्यो सगळ्यो मागण्यो समिती मुखार दवरल्यात आनी ठोस कारवाय जायना तो पर्यंत आंदोलन अनिश्चित काळा खातीर चालू उरतली अशें केलें स्पश्ट. आनी आतां खबरो विस्तारान. टीसीपीचो मंत्री विश्वजीत राणे आनी खात्याच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांकडे बसके उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हत्वाची घोशणा केल्या. टीसीपी कायद्याचो कलम 39A स्थगीत करपाक सरकार तयार आसा अशें ताणें स्पश्ट केलें. ही सुवात आमदार विरेश बोरकारा कडेन पावल्या आनी ताणें आपलो चालू उपास फाटीं घेतलो जाल्यार ताका अधिकृत पत्र जारी करपाचें आश्वासन सरकारान दिलां. पूण आमदार बोरकारान अजून आंदोलन फाटीं घेवपाक मान्यताय दिवंक ना अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. उपास सोंपलो जाल्यार सरकारा कडल्यान अधिकृत पत्र जारी करपाक तयार आसात अशें मुख्यमंत्री सावंत हांणी सांगलें आनी संवाद करपा खातीर सरकाराची दारां उक्तीं आसा अशेंय सांगलें. टीसीपी मिनिस्टराक हांवें आपयल्लो. सीटीपी आयिल्ली डिस्कशन. हांव जेन्ना विरेश बोरकारा कडेन डिस्कशन्स करून आयलो ताजी स्वताची डिमांड आशिल्ली की ताज्या मतदारसंघातले हाज्या रिलेटेड जे प्रोजेक्ट आसा ताज्या संदर्भात जे प्रोविजनल दिलां, फायनल दिलां, ताज्या संदर्भात सरकारान परत विचार करचो किंवा ते रिवोक घेवचे अशे वेगवेगळे डिमांड आसले. हांवें ताका थंयसरूय सांगलेलें जेन्ना ओके की बाबा प्रोविजनल आसा ताजो डेफिनेटली म्हणजे डिपार्टमेंटा कडेन उलयल्या उपरांत हांव कितें तें डिसिजन घेवपाक शकता किंवा प्रोविजनल आसलेलें आमी बंद करपाक शकता. फायनल दिलां आसत जाल्यार तेजें अबेन्स दवरपाक शकता. ताजें म्हणणें आशिल्लें की रायटिंगान दिवचें आपल्याक हें तें. पूण हांवें मिनिस्टरा कडेन आनी म्हज्या सीटीपी कडेन डिस्कस केलें की कितले केले आनी कितें केसीस त्यो. इन ए इनिशियल स्टेप ताका अबेन्स दवरपाचें लेटरूय बी हांवें रेडी केल्लें. ओके आनी हांवें ताका कंटिन्युअसली हांव तेज्या कडेन फोनारूय उलयलां की यू विड्रॉ युअर स्ट्रायक नाव आतां. ओके सरकार इज रेडी आसा. अबेन्स दवरता. अबेन्स दवरल्या उपरांत फुडल्यो स्टेप्स सरकाराचे खंयचेय डिसिजन्स किंवा फर्स्ट स्टेप इज एन अबेन्स दवरप आसता. ताजे कोण एडवायजर्स आसात म्हाका खबर ना आनी ताका कितें एडवायज करता खबर ना. ओके आनी ह्या विशयाचेर कारण आज शेवटी आफ्टर ऑल ताजें हेल्थ इज मोस्ट इम्पॉर्टंट फॉर मी एज अ चीफ मिनिस्टर एंड एज इज माय कलीग. ओके हेल्थ डिटोरेट जावप एखाद्याचें योग्य न्ही म्हणून हांवें ताका सांगलेलें आनी खंयचे अबेन्स दवरून फुडले विशय जे आसा डिस्कशनांतल्यान किंवा करस्पॉन्डन्सिंगांतल्यान सुट्टात. हांवें अबेन्स दवरपाचें लेटर हें ताका दिवपाक रेडी केल्लें. ओके आनी हें लेटर सीटीपीच्या सायडींतल्यान हांव ताका दिवपाचोय आशिल्लो. हांवें ताका सांगलें बी तूं लेटर आतां घे आनी विड्रॉ कर आनी फाल्यांच्यान तुका जें रिवोक करपाक जाय किंवा प्रोविजनल फायनल तेजेर फुडलें डिस्कशन करपाक जाय तूं मुख्यमंत्र्याक विचारूं शकता, मिनिस्ट्री कडेन वचूं शकता. ऑफकोर्स वेन मिनिस्टर इज गिवींग द लेटर तेन्ना मिनिस्टर ताजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतालो. बट ताजें म्हणणें की ताजे गांवचे लोक आनी बाकीचे कोण आयकूंक तयार. हांव आतांय फोनार उलयतालो ताज्या वांगडा. हांव आनी स्पिकर देड जायसर रावल्ले इन द इंट्रस्ट एक आमच्या बरोबरचो कलीग अशा पद्दतीन फास्टिंगाचेर कोण बसचो न्ही किंवा हांवें पयलींच फावटी असो बसला बसचो न्ही हें आमचें सरळ म्हणणें आसलें. म्हणून आमी ताका दोगांय जाणांनी स्पिकरूय वचून पर्सनली रिक्वेस्ट केली. ताकाय सांगलें त्या सांगलें बट तो जर आयकूंक तयार नासत जाल्यार आनीक हांव म्हाज्या परीन तर आनी कांय सांगूंक शकना कारण आत्ताच्या घडीक जे आनी शेवटी इट इज एन रिवोकेशन करप किंवा बाकीचें कितें इट इज अ प्रोसेस आनी इट इज अ लॉंग प्रोसेस. आफ्टर ऑल इट इज अ मिटींग बाकीचें सगळें हें तें घेवनूच जाता. ताज्या खातीर आजुनूय प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांव ताका सांगता लेटर रेडी आसा जे हेजेर म्हणजे हे केल्लें आसा तेणी फाटीं घेवचें. हांव आतांय लेटर ताका दिवपाक तयार आहा. तेणी आपलो हेजो कॉल ऑफ करचो आनी बाकीचें तेणी कायद्याच्या हितूंतल्यान सगळीं बाकीचें जें आपलें चालू दवरचें. ताका फुलोवपी खूब जाण आसतले ताज्या खातीर पॉलिटिकल एडवांटेज घेवपी खूब जाण आसतले येवन भाशणां करपी खूब जाण आसतले. तांकां आपलो पॉलिटिकल फायदो मेळटलो. थंय येवन एक फोटो मारप आनी पॉलिटिकल एक व्हडलें भाशण करप हे खूब जाण आसतले. हेल्थाच्या कन्सर्नाचेर कोण आसचो ना एकटोय मनीस. इन ताज्या हेल्थाच्या कन्सर्नाच्या
तेणी अजुनूय फाटीं घेवप. हांवें लेटर रेडी दवरला म्हणटा तशें, आनी तेणी बाकीचो विशय जे आहा ते ऑफिसा कडेन करस्पॉन्डन्स किंवा म्हाजे कडेन फॉलोअप करून तेणी बाकीचे आपले विशय सोडून दिले. एकूच क्लियर करा की एबियन्सान दवरला तुमी काय कॉल ऑफ करूनच मागीर एबियन्सान दवरतले? ऑफकोर्स कॉल ऑफ करूनच. आतां म्हाका एक सांग, तुमी तेणी सगळ्यो गजाली तेणी आयकपाक जाय न्ही रे. कुमारजुंवेचो आमदार राजेश फळदेसाय हांणी सोमारा दिल्ल्या निवेदनाक दिवचल नार्वेच्या गांवकारांनी हरकत घेतल्या. मतदारसंघातल्या नार्वे तीर्थ हांगा प्रस्तावित गंगा सरिता घाट प्रकल्पा संबंधी आमदारान टिप्पणी केली की नार्वेत चालू आशिल्लो गंगा सरिता घाट प्रकल्प बेगीन रद्द जातलो. या निवेदना उपरांत दिवचल नार्वेच्या गांवकारांनी खर नाराजगी उक्तायली. पत्रकार परिशदेंत तांणी स्पश्ट केले की फक्त नार्वे गांव न्हय तर पुराय मये मतदारसंघातले लोक गंगा सरिता घाट प्रकल्पाक पुरायपणान तेंको दितात. मये मतदारसंघाची आर्थीक स्थिती सुदारपा खातीर हो प्रकल्प खूब म्हत्वाचो आसा आनी गांवांतल्या लोकांक व्हड फायदो जातलो अशें नार्वेचे सरपंच तुकाराम गावडे हाणें सांगले. तो प्रकल्प येयलो आमच्या हांगासर आनी चालू आसा हांगासर, आनी आतां आमच्या ह्या प्रकल्पाक खुबशे लोक अडी अडचणी हाडटा, स्टॉप करपाचो हे करता. तर आमच्या गांवचो असो हांगा कांयच रिसोर्स असो कांयच ना, आनी गांवा भायले लोक येवन हांगासर आमचो प्रकल्प आडयता. आनी मेन म्हणजे कशें जाला, हो आमचो गांव, आमची जमीन, आनी आमच्या जमनीन आमच्याच गांवान आमकां परकी कशें करतात. तर आमचो हो प्रकल्प येयल्या नंतर आमच्या गांवच्या लोकांक हेचो फायदो जातलो, कसो तरी इन्कम वाडटलो. आनी अशें म्हटलें गेलें वयता की आमच्या नार्व्यान 33 कोटी देव हांगासर आसा. आनी त्या हितूर हे पयलीं पासून पुराणीक पासून म्हणजे जे देवाचे जे हे आसात, तत्व आसा, जे खूब हे आसा. आनी हांगा तो प्रकल्प जाल्या नंतर जे लोकांचे भावीक लोकांचे जे हांगासर लोकांचे देवाचे दर्शन जातले. देवाक कितें आसता, लोक जाय आसता, भावना जाय आसता, जे आपल्या मनान जी श्रद्धा आसा ते जाय आसता. आनी तेका लागून जर आमच्या हांगासर जो हो प्रकल्प जालो जाल्यार एक म्हणजे जगभर हो आमचो हे जे आसा, जे आमच्या नार्व्या गांवचे नांव आसा जे हे जातले, म्हणजे फेमस जातले अशें. त्या खातीर आमकां हो प्रकल्प जायो. भारतातल्या हरिद्वारात सादर केल्ल्या गंगा आरतीच्या ओळींचेर नार्वे तीर्थ हांगा हो प्रकल्प विकसीत करतात. सुमार 10 कोटी रुपया खर्च करून हो प्रकल्प सुरू केला. गांवकारांच्या म्हणण्याप्रमाण दिवार आखाडा जुवा वाठारांतल्या लोकांक लासोवपाची सुवात जाय जाल्यार तांणी एक लास बांदचो. गंगा सरिता घाट प्रकल्प दिवचलच्या नार्व्या गावात आसा आनी एकूय गांवच्या वांगड्यान ताका विरोध केलो ना हाचेर तांणी भार दिलो. देखून कुमारजुंवेचो आमदार राजेश फळदेसाय हांणी केल्ल्या निवेदनाचो गांवकारांनी खर निशेध केला. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या ह्या पवित्र पावलांनी ही पवित्र स्थान आमचे सप्तकोटेश्वर आनी सगळे नार्वे गांव हेका पंचगंगा म्हणटा. हांगासर कितक्योश्योच देवांच्यो पालख्यो हांगा येता. तर CM 10 वर्सां जालीं हांगासर अभिषेक घेवन करता आनी तेंच्या माध्यमातून तांकां तें कळून चुकलें की हांगा खरेखुरच एक बिचोले तालुक्यान एक योग्य जागा आसा ती ही नार्वे गांव. आनी नार्वे गांव आमचे पळयतात नैसर्गीक संपत्ती सगळी. हांगासर पॉल्युशन ना, कसली इंडस्ट्री ना, कांय ना. तर हांगा एक नार्वे गांवाची तर उदरगत जातलो जाल्यार असले प्रोजेक्ट हाडपाक जाय म्हणून आमच्या MLAच्या माध्यमांतून. MLA हो आमचो धडाडडीचो MLA एकदम ताका दिसता लोकां पर्यंत कितें पावयतलो जाल्यार असले कितें तरी प्रोजेक्ट आसपाक जाय. आतां तेंच्यांनी सप्तकोटेश्वर मंदिराचें आमचें रिन्युवेट केलें आनी आतां टुरिजम थोड्या प्रमाणान येवपाक लागलें. त्याच पर्यंत थंय टुरिजम येयलें की आमच्या हांगा टुरिजम येतलें. आनी एक सरिता घट आरती जाल्या नंतर एक धार्मीक क्षेत्र म्हणजे एक भुरगे आमचे वायट हितूर बरपटावून गेल्ले आसा ते योग्य मार्गाक लागचे अशी तेंची एक MLAची किंवा एक आमच्या पॉलिटिकल लिडरांची एक हे आसा. हांगासर इनॉग्रेशनाक आमी तरी पळयल्ले बाप तनावडे, आमचे भाऊ CM, आमचे आमदार हेंच्यांनी सगळ्यांनी उपस्थिती दिवन हेंच्यांनी खोल अभ्यास करून हो प्रोजेक्ट हाडलेलो आसा. खरोखरच तेंचे आमच्या नार्वेकाराच्या वतीनसून हांव खूब धन्यवाद म्हणटा. आनी एक हांव सांगपाचें म्हाका इच्छिता की एक ही पयली पासून आमी म्हणटा न्ही पयली पासून आमकां हें आसा तेन्ना कितें आसलें प्रगती नासली. पूण केन्ना कोणी एक हांगासर कशें आसली ही झुडपां आसली. त्या झुडपान एक कितें असले प्रोजेक्ट केले जाल्यार व्हडलेशे कोणाकूच दिसनासले. तांकां दिसनासलें, आमकां दिसनासलें. तर हांव तांकां म्हणजे कुमारजुंवे मतदार संघाक हांव सांगूंक इच्छिता की तेंच्यांनी होच प्रोजेक्ट तेंच्या काठार घालचो थंय
आतां हो आमचो कार्ड आसा न्ही तो तेंचोही तेवटेन कार्ड आसा त्या कार्डार अशी ती एक घालची न्ही तेंचे कडेन सगळे आयज भाऊ सारके मनीस आसा आनी तेंच्यांनी खातीर आमचो कांयच विरोध ना आनी ते सुद्दां एक आमचेच मनीस भाऊ कोण आमचो आमच्या हें आतां लोकशाहीचो एक आमचो तो खासदार भाऊ काय भाऊचे ते सगळे प्रोजेक्ट न्ही ते आमकां विरोध कसलो आसतलो आनी अजिबात आमकां विरोध ना म्हणून भाऊन तर हांव तरी भाऊक तरी सांगता की तेंच्यांनी असो ल्हानशी तेंच्या सायटीकूय एक हें आसा न्ही कितें आसा हें आसा सायट आसा म्हणटा ते सायटीन असोच एक प्रोजेक्ट करचो जाय जाल्यार आमी ताका आर्थीक परिस्थिती आर्थीक मदतूय दिता आमी दिता की ना जाल्यार आमी आर्थीक मदत दिता तेंचे ते हाडटा जाल्यार प्रोजेक्ट म्हणजे मोसुंडी प्रोजेक्ट हो आमचो हांगा उरतलो न्हू तो प्रोजेक्ट घालता न्हू ही मोसुंडी तेंचे तांकां कितें जाय ते तेंच्यांनी ते घेवचे आनी आमची तांकां पूर्ण संमती आमकां आमची ते कितें आमचे दुश्मन न्हू आमचेच ते लोक आंकड्याकार म्हणा दिवाळकार म्हणा मागीर ते वाशीकार म्हणा हे सगळे ओल्ड गोवा म्हणजे हे सगळे आमचेच लोक न्ही आमकां दुश्मनी ना आमी दुश्मनी कित्याक म्हणून करतले तर तेंच्यांनी रितसर अभ्यास करून आनी आमच्या पेक्षाय ते वेल क्वॉलिफायड आसा तेंच्यांनी योग्य पद्दतीन केला आनी तेंचे कडेन इकॉनॉमिकल स्टेटस आमच्या पेक्षाय भरपूर आसा ते करूं शकतात आनी आमकां कमकुवत धरचे न्ही आमचे जाणटे काश्टी नासताले म्हणून आमी आतां अंडरवेअर घालता म्हूण ते ग्रांटेड धरचे न्ही अशें हांव देवा कडेन मागता आनी आमच्याक वता आनी तेन्नाच आमी हो आमचो हे आसा ते थंय सोडचो ना कितें म्हणणें आमदाराचें आमदाराचो कांयच विरोध ना कारण तो ऑलरेडी प्रोजेक्ट आतां सँक्शन जाल्लो आसा फंडूय सँक्शन जाल्लें आसा ताचें फावंडेशनूय जाल्लें आसा आनी ते काम चालू आसा आनी ते स्टॉप करना एकदां केन्ना काम बंद जाता कोणचो गांवचो लोक तर विरोध करता वा कोणाचे तरी एनओसी घेवना किंवा गांवाक खंय तरी तो हानिकारक आसा असो एखादो प्रकल्प आसा जाल्यार तो विरोध जाता हो हानिकारक कांयच ना वयल्यान गांवचे जे आसा तेजे खंय तरी आमचें भवितव्य खंय तरी उजवल जातलें खंय तरी गांवच्या लोकांचो खंय तरी विकास जातलो ट्युरिस्ट जो आहा तो कितलोसोच हांगासर सान वेळाचेर जो आहा तो हांगासर समुद्र घाट आरती जी आसा ती करपाक हांगासर येतले आनी ताका लागून आमचें नांव जें आसा एकदर आमचें आमी पळयता आयज सप्तकोटेश्वर देवूळ जें आसा ताका लागून आमचें सबंद देशभर आयज नांव जाल्लें आसा आनी एके लायनीन आमचें तशें प्रोजेक्ट आसा कारण हरवळे आमी पळयता थंयसरूय ट्युरिस्ट येता तो खंय तरी मया येतलो तो खंय तरी डायवर्ट जावन मागीर सप्तकोटेश्वर येतलो तो खंय तरी हांगासर समुद्र आरती घाट करपा खातीर हांगा येतलो आनी एकंदर आमचें नार्वे जो आसा तो सबंद भारताच्या नकाशाचें सबंद नांव पावतलें आनी हें जाल्लें कोणाक नाका आमकां सगळ्यांक जाय न्ही आमचें नांव सगळ्यांक व्यावसायिक सल्लागार समितीचे बसके उपरांत आमदार विरेश बोरकार हांणी आपले आंदोलन अनिश्चित काळा खातीर चालू उरतलें अशें स्पश्ट केलें काल राती बोरकारान सभापतीक मेळोन चालू आशिल्ल्या प्रश्नाचेर चर्चा केल्या उपरांत BSc बसका आपयली बसके उपरांत बोरकारान आपल्यो सगळ्यो मागण्यो समिती मुखार दवरल्यात आनी ह्या विशयी ठोस कारवाय मागली अशें सांगलें बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना विरेश बोरकार हांणी म्हणले जो मेरेन आपल्यो मागणी समाधानकारक रितीन पुराय जायनात तो मेरेन संप बंद करचे नात लोकांच्या हितांत आंदोलन सुरू आसा अशें सांगून निशेध चालू दवरपाची आपली वचनबद्धताय तांणी परतून दाखयली बीएससी मीटिंग जाली सो कितें तुमचे डिमांड्स आनी ना आमचे सगळे प्रायवेट मेंबर्स बिल्स जी आमी बीएससीन घातल्या आनी हेजे पयलीं आमचे घेवंक ना ह्या बाबतींत आमी सगळ्यांक सांगलेलें आसा प्लस जे टायमार आमचे कॉलिंग एटेन्शन जावं क्वेश्चन्स घालता जावं क्वेश्चन आमचे फावटी कितें जाता विथीन 48 hours आमकां बिझनस मेळना होय मांडला आनी हो जो बिझनस प्रामुख्यान TCP डिपार्टमेंटाचेर खुबशे आमकां प्रश्न टायमार आन्सर करूंक मेळना हें तांकां सांगलेलें आसा सो एश्युरन्स म्हाका मेळिल्लो आसा की TCP डिपार्टमेंटाचे जितले क्वेश्चन आसा ते टायमली मेळटले प्रोटेस्ट करचो पडटा आमकां आन्सर्स मेळना हेंय आमी स्पिकराक सांगलें स्पिकरान आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की हें फुडें जावचें ना आनी CMानूय सांगलेलें आसा की चीफ सेक्रेटरी की कितें रिप्लायज आसा ते TCP सेक्रेटरी कडल्यान दिवचे म्हणून आनी दुसरो जो इन्सिडंट ते दिसा घडलो तोय स्पिकराक ऑन द फोरम ऑफ BSc हांवें हो ब्रीफ केल्लो आसा आनी तांकां विचारलें की अशें घडलें जाल्यार तुमी कस्टोडियन आसा आनी तुमी हेजेर एप्रोप्रिएट एक्शन घेवपाक जाय म्हणून सो तेणी कितें सांगलां की कालूय तेणें म्हटलें तुमकां BSc मिटिंगेर तें घाला म्हणून सो तुमी घातला तशें सस्पेन्शनाचेर मेन्शन केलां पळय आमी हे सगळे प्रश्न तांकां सांगला की तुमी आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय इन पर्टिक्युलर डे ऑफ समनिंग ऑफ सेशन आनी BSc मिटींग जेन्ना जाता इट इज माय रायट बिंग अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीज लिडर इन द हावस हो म्हाजो रायट आसा सो आयज हांवें ती मिटींग अटेंड केल्या आनी जितले प्रश्न
ज्या तरेन जावं ते 39A आसूं जावं बिलांचो आसूं जावं जे मॅन हँडलिंग केला लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आसूं आनी डेकोरम मेंटेन करपाचो खूब जाण आयज स्टेटमेंट्स काडटा. सो हेंय तांकां क्लियरिटी जी आसा ही दिल्ली आसा कितें एक्झॅक्ट जालां तें. सो हितून आनी कांयच ना. आतां स्पिकराचेर आसा, तुमी स्पिकराक विचारपाचें की हेजेर तुमी कितें एक्शन घेतलें ना. तुमचो इनडेफिनीट हंगर स्ट्रायक आहा तेजेर कितें डिसिजन तेजेर पळय कशें आसा तो तेजेर तेंच्यांनी कोण कांय उलोवंक ना आनी हांवेंय सांगूंक वचोंक ना. बिकॉज इट इज माय प्रिविलेज आनी हांव लोकां कडेन आसा. हांवें तांकां तेंच सांगलें की ST जे लोक आसा आमचे जे एसेंब्लीन आमचे TCPन गेल्ले आमकां जेन्ना आन्सर करता म्हूण सांगलें ऑफिसर ऑफिस सोडून गेली विथआउट टेलिंग अस ऑर विथआउट गिवींग अस द रिटर्न रिप्लायज. इट इज नॉट मेंटेनिंग अ डेकोरम. आनी आमी डेकोरम मेंटेन करिना म्हणून जो एलिगेशन्स खूब जाण घालीत आसा तेजेर हांव डायरेक्ट सांगता की हे जे ऑफिसर्स आसा हेंच्यांनी पयलू आपलो डेकोरम मेंटेन करपाक. मुख्यमंत्री राती आमदार विरेशाक मेळ्ळ्यानंतर पत्रकारांक सांगले की विरेशाची भलायकी बिगाडल्या म्हणून ताका मेळपाक आयल्लो. ताच्यो मागणी आसा ताचेर विचार करून बेगीन सुटावो करतलो अशें सांगले. तशेंच विरेशान आंदोलन फाटीं घेवचें अशें मागलें. MLA विरेश बोरकर जो 3 दिन से यानी स्ट्राइक पे बैठा था, उसके हेल्थ का कंसर्न के थ्रू मैंने उसको मिलने के लिए आया. मैंने उससे पर्सनली बातचीत की है. उसने जो डिमांड रखे हैं उसके बारे में मैंने डिस्कशन किया. निश्चित रूप से उसके डिमांड के बारे में हमने उसको पॉजिटिव एश्योरेंस दिया है. मैंने उसको स्ट्राइक कॉल ऑफ करने की रिक्वेस्ट की. मुझे लगता है कि वो स्ट्राइक कॉल ऑफ करेगा. मैंने उसको कहा है कि विद इन आवर बाकी जो सब कुछ उसको बताना है मैं बताऊंगा आके. तो मेरी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है उसने स्ट्राइक कॉल ऑफ करनी चाहिए. जो 2 डिमांड्स उन्होंने सामने रखे थे उसके ऊपर डिस्कशन हुआ 39 के ऊपर और जो मेन हैंडल किया है. जी हाँ, दोनों के ऊपर. नावेलच्या सिकेटी वाठारात पावसाच्या हंगामात लँड फिलिंग आणि उदका स्त्राव तशेंच सैमीक उदकाचो प्रवाह नष्ट करपी मनशाचेर संबंधीत खात्यांनी खर कारवाय करची अशें नावेलच्या वाठारांतल्या थळाव्या लोकांनी सुवातेर मागणी केल्या. And this is very important bite म्हणटा आमगेले कित्याक हिन्या आख्खे ग्राउंडाचे सिंकेटींग ग्राउंड सिंकेटींग दॅट सायड ऑल द वॉटर कम्स अँड गोज इन दीस रिवर. आख्खेंच व्हडली 1.5 मीटर पांड ती ही कोणाच्यान पुरोवपाक जायना. ही आमगेली आनी जरी तर ही पांड पुरयल जायत आनी हें इलिगल चलता. ही पांड पुरयल जायत सगळें आमगे सिंकेटींग उदक थिंग हाडून वतली. ताका लागून आमी हिंगा ओपोज करून येयले. हें आमगे पुरोवपाक जायना आनी दीस इज इलिगल. आनी हें बऱ्यान बंद केल्यार बरें जालें. नाजाल्यार आमी पुलीस बी आनी सगळ्यांक कोंतान आमी सगळीं सिंकेटकारां एकठांय हें बंद करता. पंचायती खबर ना हे चलता ते. पंचायती खबर ना, पंचा खबर ना आनी गांवचोय लोक जावन जाल्यार होक बरो आहा. तेम सांगोना आज कोण चोयल तें आम नको पूण आमकां आपयलें आनी आमी येयले. तुम्ही कंप्लेंट बी दितले आता सगळे म्हणून. ऑफकोर्स वी वील गिव कंप्लेंट. वी वील कॉल पुलीस अँड वील स्टॉप इट. व्हडले ट्रक हांगा येता लोकांक दिसना. लोकांक दिसता तेन्ना लेट द पीपल टेल अस. आमकां लोकांक सांगपा जाय हिंगाचे. हिन्या लोकांक कितें ट्रक येयलो आमगे पंच आहा ते पंचा इन्फॉर्म करूंक जाय आनी हें बंद करूंक जायना आमचें. आनी हें बंद केलें जाल्यार आमगे सिंकेटीन तिन्या सगळें उदक हाडून वतलें. आमगेलो पंच इनस बरो नाशिल्लो तेन्ना हांवें इनिशिएटीव घेतिल्ली ही क्लीन करपाक. उदक ते सायडीतल्यान फूल अख्खो उदका फ्लो थंय येते एक ह्या पांड थंयच्यातल्यान क्लियर जाता. आनी दिस इज सारकी वॉटर बॉडीज आनी एज पर लॉ वॉटर बॉडीज कोणें फिलअप करपाक जायना. ताका लागून हांव आतां येयला कित्याक लास्ट इयर हांवें क्लीन केल्ली आनी हांवें इनिशिएटीव घेतिल्ली. सो हांव बी आतां मागता आतां हे सगळे गांवचे लोक येयला. सो हांव तेंचे बरोबर आसा की हे कितें जाता तें सगळें बंद जावपाक जाय. आख्खें उदक इसोन थोडे हांव वयतालें थोड्यांतल्यान तें न्हंयत वयतालें उदक. आतां हें तर ब्लॉक करीत जाल्यार उदक वयता खंयच्यान. आनी आमगे पंचायतीन लोकांक त्रास जातले मरे. ग्राउंडूय बुडटलो सगळ्या वदान त्रास हे. ग्रामसभा मेंबरान सांगले गेले 4 महिने जाले हे लँड फिलिंगचे काम चल्लां आनी रातचे ट्रक्स येतात आनी काम करतात. सगळ्या वाड्यार खबर आसात पूण कोणी कागाळी करनात कारण तांचे संबंध राजकारणा कडेन आशिल्ल्यान लोक तांकां भियेतात. तांकां फोन केल्यार ती फोन उखलनात. तांच्या सोयऱ्यांनी लेगीत फोन केल्यार ते उत्तर दिनात. Basically, I just got a call day yesterday in the night. They expected me to come at 12 in the night, but unfortunately, I could not come since the trucks were coming here at 12 in the night and 1 midnight. So this morning, I again received call from 4 neighbors wherein they asked me to come. So I was a bit hesitant to come, but I still came and I called out all the neighbors here.
And then when I came here, I got to know that this land selling has been going on for almost 4 months. And people were not willing to come out since they all are, quite afraid of her, as she's an influential person and involved with a lot of, politics. So right now also I called her up at least 9 to 10 times. She didn't receive the call. Even her relatives here are calling her out, but she doesn't seem to be attending any calls. And she's not even ready to come and give a statement of why she has been doing this for months. And if you see, the water body has totally been destroyed here. And she was an ex-punch, in fact, and it's surprising that she, after knowing all, about this place, about how the water bodies need to be maintained and stuff, and I'm surprised that she's resourcing she's literally spoiling the water resources out here, and she's not leaving an outlet for the same. कुंकळी बाजार वाठारांतल्या नॅशनल हायवे 66चेर गंभीर घडणूक उजवाडाक आयल्या. ह्या वाठारांतल्यान वचपी पिवपाच्या उदकाची पायपलायन रस्त्या सकयल आसा, पूण ह्या पायपलायनीचेर थेट PCC घालून गटार बांदपाचें काम सुरू आसा. जर पायपलायनीक कसलें लुकसाण जालें जाल्यार पुराय वाठारांत उदका पुरवण खंडीत जावपाची शक्यताय आसा, असो हुस्को थळाव्यांनी उक्तायला. ह्या रस्त्यार दिसभर व्हड प्रमाणात वाहनां असतात, पूण सुरक्षेचे कसलेच उपाय करिनासतना हे काम चालू आशिल्ल्यान नागरिकांच्या सुरक्षेविशीं गंभीर प्रस्न उप्रासल्यात. पायपलायन फुटली जाल्यार पुराय वाठारांत उदका पुरवण खंडीत जातली. त्या खातीर संबंधीत खात्यान बेगोबेग लक्ष दिवन कामाची चवकशी करची आनी फावा त्या सुरक्षेचे उपाय करचे, अशी मागणी थळाव्या नागरिकांनी केल्या. तुम्ही पळयता आसतले गेल्ल्या 1 ते 1.5 वर्स भितर ही ड्रेनेज केल्ली. ही ड्रेनेज करून थोडे कडेन धापणी घाल्ली, थोडे कडेन धापणी घाल्ली नात. आनी आतां ही ड्रेनेज अशें आमी पळयलां की आतां ह्या ड्रेनेजीचेर आनीक अर्द मिटर आनीक 1 मिटर वयर काडून ही ड्रेनेज पॅक करतात. ही जर ड्रेनेज अशी दोनी वर्सांन जर पॅक करत, ह्यो जितल्यो गाडयो वतात, जितल्यो बसी वतात, हांकां आनी सायडीन घेवपाक कांय चान्स ना. पयलींच आमचो हो रस्तो जो आसा, हो हायवे, हो आमचो नॅरो आसा, आनी ह्या सायडींतल्यान दोनी यो वच दोनी गाडयो ज्यो आसात त्यो वतात. आनी दोनी वडच्यान जर अशी जर ड्रेनेज जर करत जाल्यार आमगेल्या कुंकळीच्या मार्केटाचें घट्टण जावपाचें. आतां येता आसतना तुमी पयले आसतले पळय, एक बस हांगच्यान गेल्या, एक बस थंयच्यान गेल्या, 2 बसी गेले जाल्यार ट्रॅफिक जर जाम जाता. जाल्यार अशी रहदारी जर इतली जे मेन रोडाचेर वाडल्या, हाजी परिस्थिती कितें जावपाची. सरकारान आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटांनी हाजेर वेवस्थीत विचार करचो आनी कुंकळकाराचेर आमचेर असो अन्याय करचो न्ही, अशें हांव मागता. आतां ही जी दुर्ग पळय काडल्यात, दुर्गा तेकून जी तांणी ड्रेनेज काडल्या, ही बाबा तांचे कडल्यान परमिशन घेवन काडल्यात. आनी ते बाबा ती जी दुर्गा आसा तांणी बाबा खरी परमिशन दिला काय, हो एक खरो म्हणल्यार व्हडलो विशय. कितें जाता, सरकार जेन्ना कसलें काम करता तें आमकां सर्वसामान्य जनतेक कांय खबर नासता. जेन्ना तें काम सुरू जावन जेन्ना त्या रस्त्याचेर वयर येता तेन्ना आमच्या दोळ्यां वता, कारण ते कांय बाबा पेपरार घालून तशें करनात. तेन्ना ही दुर्गाचे जे कांय प्रॉब्लेम आसात ते आतां हळू आमकां कळटले मुखार. पूण तुमकां सांगनासतना काम स्टार्ट जालें. हय, हांगा कोणाक खबर ना. आतां आमकां वयर येतकीर दिश्टी पडटकीर कळ्ळां. आतां ही मार्केटाचें पोझिशन ह्या ट्रॅफिकान इतली खराब जाल्लें आसा. फाटले दिसा आनीक आमची जी दुकान आशिल्ली आमी दिसभर उगडून बसताले, पूण गिरायक ना म्हळ्यार कारण कितें, गाडी पार्क करूं मेळना, भितर वचूं मेळना, काय करूं मेळना. केला कोणी प्लॅन केला अशें आयकूं येता की कितें एक्सिडेंट जाताले म्हणून थंय ब्लॅक स्पॉट्स मार्क केल्ले आनी ताका खंय हें रेक्टिफिकेशन हें स्टार्ट केलां. हें ताका लागून ब्लॅक स्पॉट एक्सिडेंट प्रोन झोन म्हणून हें. आतां ते एक्सिडेंट प्रोन झोना भितर येता हें ड्रेनेज जातकीर पयलींच रस्त्यार सायडीन गाडी घेवपाक मेळना. तें एक व्हडली प्रॉब्लम. आतां एक्सिडेंट बंद जातले काय एक्सिडेंट वाडटले तें खबर ना, देवादेन म्हणनाका. पूण कशें आसा हें आतां कितें पर्पज कितें तो कांय कळना. ड्रेनेजीची भिंत पळय, फाल्यां पायप फुटल्यार एक मनीस पसून भितर वचून पळोवपाक शकना खंय कितें जालें तें. आतां हाका आतां हें कितें पर्पज कितें खबर ना. आतां कन्सर्न ऑथॉरिटीन हाजी काळजी घेवची. हे पळय व्हडलो पळय हें आसा हांगा मेन उदकाची पायप आहा पोनाक व्हडलें, प्लस हें हाय टेन्शन लायन गेल्या भितर अंडरग्रावंड. आतां ती आतां कितें आतां ड्रेनेज जाता जाल्यार ती कशी फोडून काडपाची, कितें काडपाची तें पळोवपाचें. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.